Like, subscribe, and get notified. Members of the Goa Barge Owners Association met with Captain of Ports Minister Digambar Kamath to raise long-standing issues impacting the barge sector. The association highlighted that the industry has been suffering consistent losses since 2012. They urged the government to ensure the handling of at least 20 million tons of ore and other minerals annually to help revive and sustain barge operations in the state. Sir, कितना विषय आला? आम्ही मिस्टर दिगंबर कामत फर्स्ट टाइम कॅप्टन ऑफ पोर्टफोलिओ तांकां मेळ्ळो म्हणून आमी सगळे बार्ज ओनर एसोसिएशन मेंबर सगळे तांकां मेळपाक आयिल्ले कारण आमच्यो एक स्मॉल अश्यो गजाली खुबश्यो आशिल्ल्यो आमी विनंती केल्या की तांच्या थ्रू मायनिंग मिनिस्टर चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी सरकाराक आमी एक थँक्यू म्हणपाक की आमकां बार्ज ओनरांक 2012 पासून अजून पर्यंत आता जे आसा जे 450 बार्जी आशिल्ल्यो ते आता थोड्यो तरी बार्जी आसा एक आमी जिवंत आसा सरकारामुळे बार्ज इंडस्ट्री आनी एक स्मॉल कितें प्रॉब्लेम आशिल्ले ते कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा थ्रू सॉल्व जावचे अशें म्हणून कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आमी आनी डायरेक्टर ऑफ मायन्स अशें सगळे मेळपाक आयिल्ले पण बारीक विषय कितें ते बारीक विषय धंदो जो करता मनीस ताका खबर आसा न्ही तो आमी बारीक विशय सगळेच आमी ओपन करून सांगपाचे ना न्ही फॉर एग्जाम्पल ड्रेजिंग आसात फॉर एग्जाम्पल आमचो रेट्स आसात फॉर एग्जाम्पल आमकां मायनिंग चालू जाल्या उपरांत धंदो चड मेळपाक जावो दुसरे VTS बरोबर चलनात ते चलपाक जाय ते तांकां रिपेरींग करपाक जाय अशें बारीक आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा कडेन जे कितें आमचे स्कील डेवलपमेंट वर्कर आसा तांकां करपा खातीर ब्रिटना ट्रेनिंग दिवपाक जाय आतां ब्रिटना अपग्रेडेशन करपाचें आसा बरें स्कूल जावपाचें आसा सरकार बरें काम करत आसा सो सरकाराक आमी इंडस्ट्री सपोर्ट करतले तेन्ना आमकांय सपोर्ट मेळटलो न्ही सो हे बारीक पॉयंट आशिल्ले ते सगळे दिगंबर बाबान बरे भाशेन आयकून घेतल्या खरेंच बरें दिसलें आमकां ते जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना आनी मायनिंग तांच्या अंडरय आशिल्ली सो हे सगळें बरें दिसलें तांच्या कडल्यान आयकपाक ओके बिझनेस आहा तुमकां सध्या आमकां बिझनेस ना बिझनेस ना म्हणजे ज्या पद्दतीन 2012 पयलीं बिझनेस आशिल्लो त्या पद्दतीन आतां बिझनेस ना बरोबर मरे आनी म्हणून आनी जशी बार्ज इंडस्ट्री 2012 पयलीं आसली तशी बार्ज इंडस्ट्री ट्रक इंडस्ट्री मशीन इंडस्ट्री बाकी ल्हान इंडस्ट्री ना मायनिंग बंद जाल्या उपरांत सो मायनिंग इंडस्ट्री पयलीं 2012 आशिल्ली तशें आमी म्हणून आमी म्हणटा एटलिस्ट की जे 20 मिलियन टन कायद्यात कारण आमी बेकायदेशीर केन्नाच खंय नाशिल्ले ते 20 मिलियन टन तरी जावपाक जाय चालू अशें म्हणटात जाल्या उपरांत ती इंडस्ट्री आमच्या बरोबर डिपेंडंट आसलेली इंडस्ट्री सर्वायव जातली पूण इतलो ती गव्हर्मेंटी सांगता मायनिंग चालू जाल्या म्हणजे सिस्टम वायज चालू आसा न्ही 9 जाणांक लिजीस दिल्या ताच्या उपरांत मागीर त्यो 9 जाणां तेंची सिस्टम आसा न्ही कशी चालू करपाची ते मायनिंग आमी अरे माय डियर फ्रेंड लॉसांत आसा तूं आमच्या कडल्यान घालून काडटा तुका खबर आसा 2012 आमी प्रॉफिटान आशिल्ले 2012 पयलीं आतां लॉसांत आसा तुका सांगता 450 बार्जीच्यो 25 ते 50 बार्जी आसा 25 ते 50 बार्जी आनी रिपेर करतलो जाल्यार बोल्सांत पयशे ना रिपेर करतलो एक बार्ज 2012 बंद जाल्ली बार्ज आतां रिपेर करतलो जाल्यार 3 कोटी जाय एम आय करेक्ट 3 कोटी खंयच्यान हाडटलो हाडपाक जाता तुज्या सारको कोणी मेळ्ळो जाल्यार हाडूंक शकता आमी रिपेराक पयशे रावंक शकता कोणी मेळ्ळो जाल्यार पण रिपेर हाडटलो करतलो आनी परत पयशे मेळपाक जाय न्ही धंदो मेळपाक जाय न्ही